Goa Forward Party will look at Goa on their Forward its Party own. will look at every section of Goan society. We will revive. We will go to the people. We will see to it that we don't get into showing off, but we become the voice of the people. गोंयकारांचो आवाज म्हणून विधानसभेत आणि भायर हें काम करपा खातीर एक ग्रीवेंस रिड्रेसल सेल कशें गोंयकारांचें अशें आमी गोवा फॉरवर्ड पार्टी करूंक सोदता. गोंयकार घराची दारां ओपन आसा. सगळ्यांक गोंयकार घरांची दारां उगडी फॉर थिंक टँक्स हू वॉन्ट टू थिंक अबाउट गोवाज फ्युचर, फॉर तियात्रीस, फॉर नाटककार, फॉर आमचे सगळे समाज जे कोण येतात जांकां बरे भशेन चलोवंक जाय गोंयांत तांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन इवन ऑपोजिशन युनिटी जावपाक जे चिंततात ताणीय करूं येता. वी आर ओपन टू ऑल थॉट्स अँड आवर हाय कमांड इज द पीपल ऑफ गोवा. आमकां वयर वचून परमिशन घेवपाची गरज ना. आमची परमिशनां हांगाच आसा. गोंयचे जनतेक बरें दिसता तें आमी करतले आनी हें करपाक जें आमी चूक केल्या हें आमी एडमीट केल्ल्या की बाबा चूक जाली आमच्या हांगां. म्हाका दिसता गोंयकार म्हणटा गुन्यांव बोगस म्हणून मानपी आनी जर आमकां बक्षितात जाल्यार आमकां आनी चान्स आसा. चान्स आमी हातांतल्यान वचूंक दिवचे ना.